ज्या लेट इंदिरा गांधीक आख्खे जग एक स्ट्रॉंग लेडी म्हणून वळखता त्या इंदिरा गांधीची उलोवपाक ताजेर उलोवपाक ह्या दिगंबर कामताक सांगपा म्हणल्यार पयलीं सुवातेर लायकीच ना, कसलीच लायकी ना, एक 5 पैशाची लायकी ना। ज्या काँग्रेस पार्टीन हाका 5 वर्सां एक राजाचो हें दिल्लो, स्थान दिल्लो गोंयच्या सरकारान, त्या काँग्रेस पार्टीचेर तो उलयता म्हणल्यार पयलीं सद्या लॉज। आनी ह्या हाजेर सांगपा म्हणल्यार काँग्रेसीन माफी मागपा पडटा लोकांची की असले नालायकाक, असले सारके अनग्रेटफूल पर्सनाक चीफ मिनिस्टर म्हणून 5 वर्सां त्या चीफ मिनिस्टरच्या स्थानार बसोवन दवरलो म्हणून सांगपा म्हणल्यार ही चड माफी गरजे आसा। सांगपा म्हणल्यार एमर्जन्सी जी जाल्ली ते टायमार कोणे विड्रॉ केली, फायनली काँग्रेसीनच विड्रॉ केली, कित्याक आनी ते जाल्यार 18 म्हयन्यां भितर। आज सांगपा म्हणल्यार 2014 ते आज पासून एक अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी चल्ल्या आनी ताजो परिणाम सगळ्यांचेर आसा। सगळे भाशेन एमर्जन्सीचो इफेक्ट जाल्लो आसा, अनडिक्लेअर्ड आहा ती ह्या बीजेपी सरकारा मार्फत। सो तांणी सांगपा म्हणल्यार इंदिरा गांधीचेर असले हें दिवप, स्टेटमेंट दिवप हें एकदम रॉंग। आनी तें जाल्यार केन्ना, जेन्ना तूं चीफ मिनिस्टर जावन गेलो 5 वर्सां तें जाल्यार, आज तूं लाचार जावन एक मिनिस्ट्री पदा खातीर, एक मंत्री जावपा खातीर इतली लाचारी करता की तूं बीजेपी खातीर कितें करपाक सोदता म्हळ्यार तांकां प्लीज करपाक तांच्या हायकमांडाक। सो हें तुजी लाचारी दाखयता सांगपा म्हणल्यार। आनी एक दुसरें म्हणलें जाल्यार तुवें जेन्ना येदो व्हडलो पोस्ट भोगलो चीफ मिनिस्टराचो आनी तूं एक मंत्री पदा खातीर तूं हें सामकें इतलें सामकें पांय पडल्या भाशेन दाखयता। ही तुका हें सांगपा म्हणल्यार एक पनिशमेंट म्हणल्यार जाता, कित्याक जेन्ना काँग्रेसीन आसतना कोणूच जावं तो काँग्रेसमॅन ताका सदांच काँग्रेस एक आपलें इंडिपेंडंट हें दिता, इंडिपेंडंटली जगपा दिता। आज जे बीजेपीन आसा तांकां तांच्या हायकमांडाक आनी ज्या लिडरांक, सेंट्रल लिडरांक प्लीज करपा खातीर इवन जे मनान पटना तें सुद्दां करपा पडटा आनी आपल्याक कितें तरी फेवर मेळपाक वा आपल्याक बीजेपींतल्यान फायदो जावपाक, आनी ना जाल्यार बीजेपींतल्यान प्रोटेक्शन मेळपाक। आमकां खबर आहा तुजो हो स्टेटमेंट कित्या खातीर, कित्याक पयलीं सद्या तूं त्या 35,000 crores जो स्कॅम आशिल्लो तातूंतल्यान तूं सुटलो आसा। तुका म्हापसा डिस्ट्रिक्ट कोर्टान एक हें दिला, त्या हितूंतल्यान एक एक्विटल दिल्ल्या भाशेन आसा। पूण बीजेपी गव्हर्मेंट जो इतलो बोवाड करतालो 35,000 crores त्या हेजेर एपील घालपाक सोदना, पूण जें गोंयचें डिस्ट्रॅक्शन जाता ताजेर एपील घालपाक इवन सुप्रीम कोर्टान वचपाक तयारी आसता ह्या बीजेपी सरकाराची। आनी हो सगळो तुका प्रोटेक्शन दिल्लें आसा म्हण वॉशिंग मशिनान बीजेपीच्या, त्या खातीर तुका असली स्टेटमेंट करपा पडटा जी सांगपा म्हणल्यार तुकाच लॉस, कित्याक तूं एक्सपोज जावन वयता। तुजी आखी लायब्ररी आहा, तुजे सगळे स्टेटमेंट टायम टू टायम केल्ले, तूं काँग्रेसी आसतना इंदिरा गांधीचे कितें उलयतालो ते सगळे रिकॉर्ड आहा ऑलरेडी, आनी ताजे उपरांत तूं असले स्टेटमेंट करून तूं तुकाच एक्सपोज करता। मातशें एक इल्लीशी लॉस दवर आनी असली स्टेटमेंट करपाक इन फ्युचर मातशें बंद केल्यार तुकाच फायदो जातलो। इतलें आमी तुका सांगपाक सोदता की इतली लाचारी करनाका, सादेशें एक मिनिस्ट्री मेळपा खातीर आनी ते बीजेपीचे बॉसीस आहा तांकां प्लीज करपाक।